शुगर फॅक्टरीची परिस्थिती झाल्यामुळे ती परिस्थिती आज गोवा डेअरीचेर हाडूं जायना. आनी इतलें करून दुदकारांक म्हाजे हिसपान आज मिनिमम 6,000 कुटुंब ह्या दुदा धंद्याचे चलता. Big Typhoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आज गोवा डेरींक बोर्डूच ना. बोर्ड ना म्हणटकीर जालां, आमी कोणाक विचारतले? गव्हर्मेंटान म्हणून दवरलेले आसा, ते विचारले म्हण आमगे काय लक्षांत घेवची ना. तेन्ना तेजेर लक्ष दवरपी कोण? गव्हर्मेंट. गव्हर्मेंटान तांकां विचारूंक जाय आसलेले न्ही, तेंचे वयर कोण आसा पळय, तांकां विचारूंक जाय आसलेले. अरे बाबा, तो प्लांट कित्याक बंद दवरला? किदे खातीर उरला? दुदकारांक सगळ्या बॉब मारता दुदकार. हां, प्लांट ना म्हणून भायली खावड आमकां आयज जी 1200 मेळटाली आज 1500 रुपया जालो. जाल्यार गोरवां पोसपाची कशी? आयज बारीक लोक दुदकार धंदो पळय करताले पळय, आयज सगळे दुदकार सोंपले. ज्या टायमाचेर मनोहर भाई पर्येकरान आमकां 40% सबसिडी दिली पळय, त्या आधाराचेर लोक गोरू करताले. आनी आयज ती ना, तेन्ना 700 रुपयान पोते मेळटाले, आनी आयज ते पोते 1500 रुपया जालो. आनी सरकी म्हणटा ती आमकां 800 मेळटाली, ती 2000 जाली. गव्हर्मेंटान हेजेर अशें करूंक जाय आसलेले, बाबा इतली खावड वाडली, आयज दुदकारांक आमी 80% तरी दिवया मिनिमम, ना 70% तरी दिवया दुदाक भाव. पूण ते ना आज गव्हर्मेंटा कडेन. बरें, हांव कितें म्हणटा, आमी जेन्ना चेअरमॅन आसलेलो तेन्ना आमी मिनिमम 2000 लिटर दिसा कलेक्शन केल्लें. आनी हांव जेन्ना देंवलां तेन्ना 1500 रुपया आसले, 1500 आसलेले. आतां हळू हळू करता करता आज 1000 पावलें. हें कारणीभूत कोण? गोवा डेरी. कारण कितें? प्लांट बंद जालो म्हणटकीर लोकांक खावड खंयच्या खंयच्या पळोवंक लागली. ही घेवं, ती घेवं, ती घेवं, खंयची घेतले? आनी हांकां कित्याक चान्स पडलो? भायले हांकां ही जी खावड हाडली, आं भरपूर सोंपता, चल आनी 100 रुपया वाडोवया. ताका लागून हांव अशें म्हणटा, आयज जशी शुगर फॅक्टरीची परिस्थिती जाल्या पळय, ती परिस्थिती आज गोवा डेरीचेर हाडूं जायना. आनी इतलें करून दुदकारांक म्हाजे हिसपान आज मिनिमम 6,000 कुटुंब ह्या दुदा धंद्याचेर चलता. जर जर तांकां जर तुमी गव्हर्मेंट वयर काडटलो जाल्यार आज मिनिमम 80% आमकां सबसिडी मेळूं जायी, जाल्यार आज हो दुदकार वयर सरतलो. गांवकार, तुमकां दिसना जी कमिटी बसयली आसा प्रशासकीय समिती बसली, तो रामा परब, संदीप परब आनी जो MD आसा राणे म्हण, हेंचो कारभार जो पळय, अनेक दुदकार सांगता की हांकां खंय तरी कालपट्टी करपा हेंची आनी परत एकदां बोर्ड थंय हाडपा जाय अशें म्हणटा, तुमचें मत कितें? ना, म्हाजी स्पान कशें आसा पळय, आयज हांव आसलेलो जाल्यार त्या जाग्यार आमी बॉब मारता आसलेलो. कशें? जो कोण खरो थंय काम करता त्या मनशा थंय असो जाय न्हू. आमी आतां तांकां कांय गव्हर्मेंट मनीस म्हणटकीर आमी कांय विचारूंक शकना तांकां. बोर्डा जाल्यार आमी डायरेक्ट विचारूंक शकता हें कित्याक जालें ना. गव्हर्मेंट मनीस म्हणटा कित्याक तेजेर दबाव गव्हर्मेंटान घालपाचो. CM इलेक्शन घेवपाक जाय अशें म्हणलें. CM घेवपाकच जाय न्हू, घेवपाकच जाय. आनी आमगे आमदारान तरी चड घेवंक जाय, कित्याक सांगे तालुक्याच्यान हायस्ट दूद वयता. बाबा, ते नेगे कितें जालां, कित्याक लागून उरला, हें तेणी विचारप न्ही. आनी CM तरी CM स्वताचो दुदाचो धंदो आसा CM. CM जरी कोणा जाय बाबा दुदकारांक कितें मेळटा तें कांय ना न्हू. म्हणटकीर म्हाका दिसता खंय तरी दुदकारां जर सालवार करतलो जाल्यार आयज गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान ह्या दुदा धंद्याचेर बरे पैकी लक्ष घालून ह्या दुदकारांक खंय तरी वयर काडपाचे प्रयत्न करूंक जाय. परत एकदां बोर्ड थंय हाडपा जाय. हय, बोर्ड परत येवपाकच जाय न्हू. बोर्डाशिवाय जायना. कित्याक सांग तुका, गव्हर्मेंट सर्वंट कितें आसा, तितल्या पुरतें काम केलें गेलें. गोवा डेरीचे आतां हे आसा पळय, कामगार आसा, तितलो टायम केल्या गेले, मागीर तांकां कोण पळयता? म्हणून जेन्ना बोर्ड आसा पळय, चेअरमॅन कितें आसता, केन्ना वचून पळोवंक शकता बाबा काम करता ना करता. म्हणटकीर हें जें कितें आसा पळय गव्हर्मेंटाले, तेंच्यांनी जात तितले बेगीन हें करून तेजेर बोर्ड घालचो. ह्या वेवसायाक पर्यंत आमी वचोन तेंची चवकशी केल्यो आनी तेंची परिस्थिती सद्या पळयली, कशे पद्दतीन गायां खातीर जे कॅटल फीड आसा ते आवटसायड घेवचे पडटा म्हारग, आनीक जे 1500 घेवचे पडटा, आनीक खंय तरी जी डेरी आसा आमची दुदाची डेरी जी फोंडा आसा ती कितें करता? थंय एडमिनिस्ट्रेटीव जी त्रिशंकू जी कमिटी बसयली आसा ते कितें करता? हो प्रश्नचिन्न निर्माण जाता. फाटल्या दिसांनी अनेकांनी ह्या हेजे बद्दल गोवा डेरी बद्दल नासंतोश व्यक्त केल्लो आसा.
आसा आनी ह्या हितूंतल्यान जी कमिटी आसा तितून रामा परब आसलो, संदीप परब आसलो किंवा एमडी जो आसा राणे हांचो जर कारभार जर पळयत जाल्यार हो कारभार पळयल्यार आनी गोरवां गोरवांचो वेवसाय आनी दुधाचो वेवसाय करप हे मुश्कील जाल्ले आसा. साहजिकच आमी संजीवनी सहकारी साखर कारखाना पळयता ज्या पद्दतीन कॉलेप्स जाल्लो आसा, ज्या पद्दतीन ऊस हो कमी जाल्ले आसा त्या पद्दतीनच ह्याच मार्गान जी दूध वेवसाय आसा तो कमी जायत गेल्लो आसा. अशें म्हणटात की काही दुधकार जे सांगतात दिसाक 80,000 लिटर दूध गोवा डेरी येताले, आज ते 50,000 पावले आसा. हेजे कारण कितें? आतां 30 लिटर सुद्दां हे जावपाची शक्यता आसा अशी संभावना आसा ती दूध उत्पादकांनी हे केल्ली आसा. हेजे कारण कितें? हेजो जो शोध जर घेत जाल्यार एक कारणीभूत आसा तो रामा परब अशेंय तेंच्यान सांगले आसा. म्हणटगीर ही त्रिशंकूच कमिटी आसा ही खंय तरी कॉलेप्स करपाक जाय, खंय तरी ती हद्दपार करून त्या हेजेर बोर्ड हाडलो जाल्यार परत एकदा जे दूध वेवसाय आसतले वेवसायीक आसतले किंवा गोवा डेरी आसा ही पुनर्जन्म घेवपाक शकता अशेंय तेंचे मत आसा. जो रामा परब आसा आमकां मेळटा सुत्रानुसार जो रामा परब आसा हो मुख्यमंत्र्याच्या क्लोज आसले कारणान मनमानी कारभार जो आसा तो चलिल्लो आसा आनी जो स्टाफ आसा थंय वर्किंग स्टाफ जो आसा तेंचेय थंय पिळवणूक जी आसा छळवणूक आसा ती चललेली आसा. ही खंय तरी टोटली बंद जावपाक जाय. जर बंद जाली तरच खंय तरी जे दूध वेवसायीक आसतले ते प्रामाणीकपणान आनी ताट मानेन हो वेवसाय परत एकदा हाडपाक शकतले. आयज प्रत्येक जाण ज्यो आसा ज्यो कामधेनुच्या अंतर्गत ज्यो गाय घेतल्यो त्यो आयज खंय तरी विकपाक भायर सरले आसा कारण जे कॅटल फीड आसा ते घेवप शक्य ना आनी ते पद्दतीन दुधय उत्पन्न जे आसा ते न मेळ्ळे कारणान ही परिस्थिती ही दूध उत्पादकांची येयल्ली आसा. सरकारान आनी जो कोण हे तीन त्रिशंकूची कमिटी नेमला आसा हेजे खंय तरी लक्ष दवरून परत एकदा बोर्ड जो आसा तो ह्या गोवा डेरीचेर हाडपाची अत्यंत गरज आसा. इन गोवा खातीर उदय देकर.